आता आम्ही असा बांबोळे हांगा बांबोळे GLR टँकची GMCची वॉटर टँक GMCची प्रिवायसीची वॉटर टँक आसा आनी तूं पळयता आसतलें आयज हालत कितें जाल्ली आसा हेजो प्रपोजल आमी पयलू घातलो पण आजून पर्यंत हेजें कांयच जाल्लें ना आनी ही टँक हेजे वयर ती टँक आसा आख्खी लिकेज जाता तूं पळयता आसतलें वयर फूल ताका हें पडल्या कॉपचे सकयल गेल्यार लोकांक दिसता तुमकां हांगा पासून फूल कॉपचे पडले आनी उदक बी पळयना हे वयले टाकयेचें जें उदक आसा तें लिकेज जाता हांगा जो स्टाफ आसा तो हांगाच बसता आनी स्टाफाक आयज कितलो त्रास जाता म्हणजे तांकां पासून हांगा सारकें बसपाक मेळना वयल्यान केन्ना ही टँक कॉलेज जाय हो पासून मानसुकी ना ही परिस्थिती हांगा विकट जाल्ली आसा मुद्दम हांव पळोवपाक गेलो तूं पळयता आसतलें फूल हांगा सायडीच्यान सगळे तेंचे शॉप मांडला उदक हातूंत देंवता दोनी सायडीच्यान उदक देंवता हांगासर उदक देंवता पायपां पळयात ती जाल्यार ती रस्टेड जाल्ली आसा आनी वयर हो स्लॅब पळया हो स्लॅब ऑलरेडी बसवलो आसा स्लॅब बसवला आनी हे जे टोटल एरिया आसा आख्खी फूल डॅमेज जाल्ला आनी हितून लायट बसून जायना ट्यूबलायट आसा ट्यूबलायट बसून कितें जाय तें ना कित्याक उदक सगळें लागलेलें आसा वायरिंगाक उदक लागलेलें आसा केन्ना कितें जाय तें ना सो PWD डिपार्टमेंट आसा आनी मिनिस्टर CMूच आसा PWD तो खंय ना खंय हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी हेजो प्रपोजल जो आसा हेजे पयलू आमी घातलो पण आजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना हें प्रायोरिटीचेर काम जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता कारण ही जी ही टँक आसा वॉटर टँक आसा ही टँक सप्लाय आमचे नावशी बीन जे एरिया आसा ओल्ड बांबोलीम नावशी बांबोलीम एरिया आसा हांगा उदक सप्लाय जाता ह्या टँकाचे थ्रू आनी हांगांतल्यान आमची GMC आसा जी मेन GMC प्रिमायसीस आसा एंटायर GMC प्रिमायसीसाक ह्या उदक सप्लाय जाता आनी फाल्यां समज ही टँक समज कॉलेज जाली आनी हें जालें कितें जालें जाल्यार खंय ना खंय आमचे एंटायर जो भाग आसा बांबोलीम जावं बाकीची एरिया आसा GMC आसा हे सगळ्यांक उदकाचो सामको सिरियस प्रॉब्लेम जातलो आनी हो खंय ना खंय म्हाका दिसता प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय जो लेंथी प्रोसिजर आसा एवरी नाव एंड देन आमी प्रोसेस फॉलो करता ताका खूब डिले जाता आनी हो इतलो लक्षांत घेवपाक जाय की हें केन्नाय कॉलेज जावपाचें म्हाजें हेजेर पावल्लें आसा वयर तुमी पळया PWD सदांच सांगता की आमी प्रायोरिटीचेर सगळीं कामां घेता मात म्हाका तरी दिसना की प्रायोरिटीचेर घेतना येना म्हटल्यार काम चालू जातलें हांव मुद्दम भायल्यान घालयता क्रॅक्स पडले तुम्ही पळया आतां हेका आख्खे क्रॅक्स पडल्या भायरसून हे आतां भायरसून आसा हेका आख्खे क्रॅक्स पडल्या भायल्यान आनी वयर ती टँक आसा वयरसून केन्ना कितें जाय मेन ना हालत पळया टँकीची इवन खुबशी ओल्ड टँक आसा मात मेंटेनन्स मात्तूय ना पेंटींग ना कांय ना प्लास्टरींग ना लोखंड कितले वर्सां जाले लोखंड जे आसा ते तशेंच आसा रस्ट जाल्लें आसा कळमेल्लें आसा आनी इतले वर्सां आसा तशेंच हें करता आनी आमी हेज्या पयलीं डिमांड घातलेलो आसा की हें करूंक जाय आमी शिरदोनची टँक जी आसा ती फाटीक लागून ती रिपेर करून घेतली तशीच किलावेली टँक रिपेर करून घेतली पण ही टँकीचेय प्रपोजल घातलेलो आसा प्लस आमी आमचे मंजूर टँकीचोय प्रपोजल घातलेलो आसा पूण हो आजून पर्यंत जावना आनी म्हाका दिसता हें प्रायोरिटीचेर काम जावपाक जाय आनी CMान हेजेर लक्ष घेवपाक जाय आयज आमी मूव केल्लो आसा आमचो शिरावर मेळचे तुमी आमी घालतले पण ही हालत जी हांव मुद्दम आयज पळोवपाक गेलो की हालत कितें जाल्या ती पळयत जाल्यार सामकी आनी विकट जाल्ली आसा तुमी पळयता आसतना सगळ्याक झाडां येयल्लीं आसा आनी शव मांडलेलो आसा सगळी फाटली जी वॉल्स जी आसा ताका फूल वॉल्सांक क्रॅश पडल्या आनी वयरसून टोटल उदक लिकेज जाता म्हणजे टाकी केन्ना व्हरून पडत हाजो नेम ना सो हेजो जो दुरुस्ती आसा ही बेग्यानच्या बेग्यान जावपाक जाय अशें तरी आमकां दिसता फाटल्यान पळयता आसतलें तेजेर वयर स्टेप्सां आसा वयर चडपाक लागता
सो केप्सा पासून ऑलमोस्ट गेल्ली आसा आनी तेन्ना म्हणजे आयज तेंचे जे कामाक आसता तांकां फाल्यां वयर वचून चडटा म्हणल्यार त्यो चडपाक पासून मेळना इतली रिस्की आसा की फूल रस्टेड जाल्ले आसा आनी कोण वयरसून सकयल पडले जाल्यार अपघात जावपाची शक्यता आसा सो ते थंय वचपाक मेळना प्लस तांकां म्हणजे कोण कामाक हांगा आसता तांकां हांगा टॉयलेट फेसिलिटी जावं बाकीची फेसिलिटी कांयच ना येदी व्हडली टँक आसा आनी ही टँक जी आसा ती सगळ्यांक सप्लाय वॉटर सप्लाय करता पण जो बेजीक नेसेसिटी जी आसता ती बेजीक नेसेसिटी ह्या टँकार ना आनी म्हाका दिसता PWDन जो CM आसा जो PWDचे अधिकारी आसा हेंच्यांनी हेजेर लक्ष दिवन हे प्रायोरिटीचेर काम करून घेवपाक जाय ही खंय ना खंय कॉलॅप्स जाली नाल्यार व्हडलो इन्सिडंट जावपाची शक्यता आसा